can a MLA be manhandled like this? तू as speaker एक MLA कसो करून देता? Because it's a representative of a constituency. बिझनेस रूल्स पळय त्या बिझनेस रुलाप्रमाणे हांव कितें प्रश्न विचारता त्या प्रश्ना भितर हांव एनक्रोच करूंक शकना. ते डिफरंट पावर आसा. दुसऱ्याच्या पावराक करप ना, एनक्रोच करप ना. तुझ्या पावर आसा न्हू सर एज अ स्पीकर कसो हँडल करप योग्य काय ना ते कित्याक तेका स्टेप्सा वयल्यान सुद्दां हेड ऑफ दोज प्रत्यक्ष उलयता पूण तुमकां कशें दिसता हें योग्य आसा जें जालां पळय तें हांव पळय एज अ स्पीकर दोन गजाली आसा. हांव हांगा जो पळयलो पळय गिरीश बाबा कडेन जो पळयला तो एसेंब्लीचो स्पीकर आनी हांव त्या सगळ्या मेंबराचो कस्टोडियन त्या दृश्टिकोनांतल्यान कस्टोडियनाच्या नात्यान विचारता तुका जनरल मेजराचे रूल आसा पळय ते हांगा सो कस्टोडियनाच्या नात्यानूच तुका विचारता वेन यू से यू आर द कस्टोडियन ऑफ दीस MLAs एक जाला लक्षांत धरा हें तुमकां कोता येता. म्हाका कितें उलयता आसतना कशें आसा त्या कॉन्स्टिट्युशनल पोस्टाक जें पळय लागू जाता आनी सोंपता तितलेंच उलोवपाक जाय. तुमकां कशें आसा तुमकां ते शब्द कॉमन आसा तुमकां विचारतले तुमकां विचारतले तेचे म्हजे कडेन तुमकां उत्तर मेळना तुमी आनी कितें विचारता तशें करूं नाका. सिंपल क्वेश्चन कस्टोडियन म्हणटा पळय तेन्ना एक पाय कसो पाय आपणाच्या भुरग्याक मार पडटा जाल्यार उगी रावता तूं कस्टोडियन म्हणटा न्हू सर. एका लिमिट्स प्रत्येक गोष्टी कितें आसा एसेंब्ली लिमिट भितर जे पळय तो हें आसा पळय न्ही रिस्ट्रिक्ट आसा पळय न्ही ती म्हणजे ते स्पिकर कोणाक हांव एलाव कांय करता. तेजे भायर सगळें जें पळय पळय न्ही ते सरकार म्हणून जे ते डिपार्टमेंट पळय आसली तें पळयता त्या खातीर तुमी कितें करात तुमी म्हाका प्रश्न विचारता एनकरेज करतलो म्हाका हांव एनकरेज करा सर. स्पिकरान आपयला BSC मिटिंगेक एटेंड करपाक फाल्यां तू कशें कितें वयतलो काय हांगाच बसतलो तुमी? पळय हांव सद्याक अजून कांय आमचें डिस्कशन जावना. आमी डिस्कशन करतले कशें कितें आसा तें आनी त्या प्रमाणे तुमकां अपडेट दितलो. स्पीकर डिस्कशन म्हणजे कशें आसा हांव एक कॉन्स्टिट्युशनल पोस्टाचेर आसा आनी कॉन्स्टिट्युशनाच्या पोस्टाचेर असल्या कारणान कशें जाता की सगळे जे मेंबर ऑफ द हावज आसा पळय न्ही ऑनरेबल मेंबर्स जे पळय आसा तेंची सगळ्यांची जबाबदारी ही म्हाजेर आसा. आनी त्या खातीर कशें आसा की गिरीश बाब एक मेंबर असल्या कारणान तेजे कडेन वचून उलोवप आनी म्हाजे कडेन जे बेस्ट कितें पळय आसा तें ताका हांव कन्वे करता तें हांवें कन्वे केलां कळ्ळें न्ही. तो मेंबर म्हणून कन्वे केला. बाकीच्यो गजाली ज्यो पयलीं सरकार म्हणून ज्यो करपा जाय त्यो ताका सांगलां हांवें. तुका दिसता समज म्हाजें इंटरव्हेन्शन आनी हांवें सरकारा कडेन उलयलें काही गजाली जाता जाल्यार तेवूय उलोवपाक तयार आसा. हांव तुमकां सांग म्हणटा सर वन मोर थिंग इज दॅट सर स्पीकर सर वन मोर थिंग इज दॅट असेंब्ली तुमी असेंब्ली सेशन आपयल्लें आसलें आनी जेन्ना विरेश TCP ऑफिसान गेलो ही हॅज बीन मॅन हँडल बींग एन MLA and when the assembly session has been called now it is speaker's decision. So would you interfere in this matter व तुम्ही इंटरफियर जातले बाबा हें जालें कशें काय म्हणून? ताका दोन गजाली आसा लक्षांत दवर. एसेंब्ली प्रिन्सिपल जो पळय आसा पळय थंय येवन तुजे कडेन कोणी कितें केलें जाल्यार ती म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी. आवटसायड जे पळय आसा पळय न्ही ती कितें समज जर जालें जायत जाल्यार ताका वेगळे वेगळे जे पळय लॉज आसा त्या लॉजा प्रमाणे ते कायदे जे पळय आसा न्ही ते कायद्या प्रमाणे ते वयता. तर तुका जें आसा बाकीच्यो गोश्टीचेर उलोवचे पेक्षा आमी आमच्या पावरां कितें आसा तें कितेंच उलोवप आनी एक ताका म्हाजी जे पळय कितें पावरां आसा तें सोडून घाल आनी मित्र म्हणून कलीग म्हणून ताका कितें जे पळय गजाल खंय उलोवं जाय ह्या विशयाची तें उलयलें. पण तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यांनी हेजे रिपोर्ट देखून कॉल करूंक जाता न्हू बिकॉज यू आर द स्पीकर आनी स्पीकराच्या बिलो MLAs आसता सर and you have a right to call on all these issues no sir. You have full right no sir. त्याने म्हाका लेटर दिला. फाल्यां आमची कशी आसा फाल्यां आमची बिझनेस एडवायजरी कमिटीची मिटींग आसा. त्या मिटिंगेचो वन ऑफ द मेंबर जो पळय तो विरेश बाब आसा. तेवूय सांगता तूं फाल्यां ती मिटींग अटेंड कर. त्या मिटिंगेक विशय कितें आसा तेन्ना
परत समज तिथून धरण्या बसपाक जाय परत धरण्यावर त्या मिटिंगेकच समज तूं येयना तूं कांयच मांडलें ना न्ही जाल्यार ते कांय रिपोर्ट जाल्लें आसचें ना आनी तेजे नंतर मागीर तेजी जे अधिकार आसा हावजां ते हांव ताका सगळ्या मेंबरांक इक्वली दितलो ऑपॉर्च्युनिटी तेन्ना तेकाय इक्वल ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली आज सकाळ नंतर एक हाफ एन अवर डिस्कशन मागलें हे सब्जेक्टाचेर उलोवपाक आतां तेका अलाव करतलो बाबा ह्या पर्टिक्युलर दिसा तुका हाफ एन अवर डिस्कशन अलाव केलें So, but can a डिस्कस केलें बाबा आज आमी हेंच्या पैकी जो खंयचे आसा हो जो कितें पळय प्रपोजल येता तो प्रपोजल ते आमी एक्सेप्ट करून जे पळय ते गांवांत एकच पॉयंटाचेर उरलेले पॉयंटाचेर समज जर मेजर जाय जाल्यार ऑल इंडिया बॅकलायट